रघु महादेवा सुनील धर्मा मुंबरान झडपी इलेक्शनात उभं राहिला होता आणि खंडावर ठेवलेला आणि तो सगळ्या भोवतो गुंतलो ते म्हटल्यार ते लोक आसले त्यांनी तो सगळ्या भोवपाचे हाडोके बिचे आणि ताका भरघोस मताने निवडून हाडलो ते कडेन मानता पिरोळ मतदारसंघ बेतकी खंडोळा जिल्हा पंचायत निवडणुकेक आयज हांव सुनील जल्मी सरपंच ग्रामपंचायत बोमा इंडिपेंडंट उमेदवारी भरपाचो हांवें आयज श्रीफळ आमच्या मल्लिकार्जुन देवाक म्हणजे ग्रामदेवजी सात्विक आनी ईश्वर महादेवाक श्रीफळ दवरून आज डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक सुरवात केलेली आसा. म्हाजे बरोबर आसा म्हाजो मित्र माजी सरपंच दामोदर नायक, अब्दुल खान, शेला नायक, मिताली फट्टे, प्रतिमा फट्टे, केरी वाठाराचे नवे निर्माती सरपंच सुलक्षणा जल्मी, माझे सगळे गांवचे ग्रामस्थ, युवा वर्ग, माझे इतर बेतकी खांडोळा, तिवरे वरगांव, वळवय, केरी या भागातून सगळे मित्रमंडळी हांगसर सगळे उपस्थित आसा आयच्या श्रीफळान डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक. आयज जी बेतकी खांडोळा जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा ते निवडणुकेक हांव अपक्ष म्हणून उमेदवारी आयज भरपाचो हांवें निश्चय केल्लो आसा. हे निवडणुकेक म्हाका हांवें प्रत्येक घराघरांत म्हाजो संपर्क सादला. हांव इंडिपेंडंट उमेदवार सद्या गेले 10 दीस जाले हांव मतदारसंघात बेतकी खांडोळा वाठारांत भोंवता आसतना सगळ्यांचो म्हाका बरो प्रतिसाद आसा. त्या प्रतिसादाक आयज हांवें श्रीफळ दवरून सुरवात केल्ली आसा. डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक कमी दीस आसल्या कारणान सगळ्या मतदारांनी हांव मतदारा कडेन मागता जिल्हा बेतकी खांडोळेच्या सगळ्या मतदारां कडेन म्हाका प्रचंड भोवमतांनी ह्या वाठारांत काम करपा खातीर संदी फावो करून दिवची आनी लोकांची जी विचार आसा डेव्हलपमेंट वर्क इतर युवा वर्गान कल्चरल एक्टिविटीजां आमकां काम करपा खातीर तेंच्या वाठारांत एक संदी फावो करून दिवची आनी मतदार म्हाका दितले अशें हांव आशा बाळगितां. आयज सुनील जल्मी आनी हांव दामोदर दोगूय एका बरोबर 4 टर्म आमी निवडून येयल्ले. दोगांयकूय एकामेकाची राजकारणाची डावपेच खबर आसा. आमी समज दोगूय एक जावन 80% वोटींग बोमा पंचायतीन दिवपाचें हें आमचें काम आसतलें आनी सगळ्या लोकांचें काम आसतलें. कित्याक आयज म्हाका दिसता की आमच्या ह्या पिरवळ कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी बेतके खांडोळा झेडपीचो एक कोणी आमचो एक मनीस जाय, आमच्यातलो मनीस जाय, भोमचो मनीस जाय, जावं बाणास्तारचो. आयज म्हाजो मित्र बाब सुनील जल्मी हांणी फॉर्म भरला. हेज्या बरोबर आमीच न्हू आमचे सगळे लोक हेज्या बरोबर रावतल्यान ताका भरघोस मतांनी निवडून हाडटले इतलेंच सांगता. सुनील जल्मी हो जेन्ना तेजें वोटींग जालें तेन्ना पासून तो राजकारणान येयलो आनी आमी ताका सदींच म्हणटाली तूं ह्या पंचायतीन रावनाका, तूं 4 टर्म जाले ह्या पंचायतींतल्यान तूं भायर सर खंय तरी फुडें वच अशीच आमची एक मनांतल्यान अपेक्षा आशिल्ली. आनी आज ताका खंय तरी एक वाटचाल मेळटा आनी आमचे भोमा लोक तरी म्हाका तरी विश्वास आसा भोमच्या लोकांचो की भोमचे लोक ताका भरघोस मतांनी निवडून दितले आनी ह्या युवा वर्गाकूय ताची जी आशा आसा आनी ती तो सांबाळटलो अशी एक आशा बाळगता.